काल गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान एक स्टेटमेंट केलो तो म्हणजे नावशी मरिना प्रोजेक्ट हो गरजेचो प्रोजेक्ट म्हणून स्टेटमेंट केल्लो आसा आनी एक मिडियाक बायट दिता आसतना आनी हेच्या पयलीं विधानसभेन बसून अशीच स्टेटमेंटां गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान केल्ली आसा. नावशी मरिना प्रोजेक्टाचो पूर्णपणा विरोध जो आसा वो हांव आमदार म्हणून तशेंच ग्रामपंचायतीक हेजो विरोध जाल्लो आसा, तशेंच नावशीकार जे नुस्तेकार आसा, आमचे भाव आसा, भयणी आसा, ही नुस्तेकारांनी सातत्यान ह्या प्रोजेक्टाचो विरोध केल्लो आसा आनी विरोध आजून पासून चालूच आसा. हो जेन्ना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदलो आनी ह्या माफियांक, ह्या बिल्डर लॉबींक, म्हटल्यार जी अगरवाल कंपनी आसा, ही बिल्डर कंपनी आसा, ही हावसिंग कंपनी आसा, इट इज नॉट मरिना कंपनी. मरिना प्रोजेक्टाचो एकूय तेंच्यांनी अजून पर्यंत काम केल्लें ना आनी असल्या बिल्डर लॉबींक आयज दोतोर प्रमोद सावंत गोंयचो मुखेलमंत्री हांकां पूर्णपणान सपोर्ट करता अशें तरी आमकां दिसता. कारण जेन्ना जेन्ना आमी हेजो विरोध केल्लो आसा तेन्ना तेन्ना हो मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंटां अशी दिल्ली आसा की आमी हो प्रोजेक्ट हाडपाक जाय, हेजेर गोंयच्या लोकांक एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें म्हणून. हांव एकूच विचारपाक सोदता की हेच्या पयलून जितले प्रोजेक्ट गोंयांत हाडलेले आसा, जावं ते IPB अंडर, जावं ते इंडस्ट्रियल स्टेटी, हितून कितले एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाला हेजो आजून पर्यंत तुमचे कडेन डेटाच ना. आयज गोंयकार पोट जे भरताले ते आयज गोंयकार काबार जाल्ले आसा. आयज गोंयकार भुरग्यांक कामां मेळना, धंदो मेळना आनी तितून वयल्यान तुमी सांगता एम्प्लॉयमेंटाच्या नांवान हो मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. आमचे नावशी, शिरदोना, काकरा, ऑर्शेल, दोनापावल, कारांजले हे एंटायर जो बेल्ट आसा, जावं ऑपोजीट सायड सांकवाल, कुट्टाळे, एंटायर नुस्तेकारांचो जो बेल्ट आसा, वास्को, वो जुवारी बे ह्या बेल्टाक नुस्तेकारांक फेसिलिटेट करता आनी खंय ना खंय आमच्या नुस्तेकारांक हांगा खंय ना खंय पोट भरपाक मेळटा. आनी समज 1 लाख स्क्वेअर मिटर ह्या जाग्यान जी ड्रेजिंग जाली जाल्यार एंटायर जी इकोसिस्टम आसा तो चेंज जातलो. आमचो इको फ्रजायल जी एरिया आसा ती काबार जातली. फिश ब्रिडींग एरिया सोंपतली. हेजेर कांयच स्टडी जाल्ली ना. आनी जेन्ना आमी सगळे रिपोर्ट्स हांकां दिले, आमी कंप्लेनी घातल्यो, आमी मागले की हो प्रोजेक्ट ओपोज जावपाक जाय, हो प्रोजेक्ट बंद जावपाक जाय, स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणून. एक सायडीन तुमी म्हणटा म्हटल्यार इलेक्शनाच्या पयलू 2022 इलेक्शना पयलू होच सीएम सांगता की हो प्रोजेक्ट जो आसा हो आमी रद्द करता म्हणून. कित्याक तेन्ना लोकांचो पूर्णपणा विरोध जालो आनी आतांय विरोध आसा. पण त्याच्या नंतर आता म्हणजे जेन्ना जिखोन येयले, आता परत सरकार बीजेपीचो जालो, हो बीजेपी सरकारान परत फटींगपणा यू टर्न बाजी जी आसा ती यू टर्न बाजी नंबर 1 तुम्ही नंबर 1 हेजेर आसा. डबल इंजिन सरकार जो आसा वयर सेंटराक तो सांगता EC क्लियरन्साची गरज ना म्हणून. हांव तांकां विचारपाक सोदता, जो एनवायरमेंट मिनिस्टर सेंटराचो आसा ताका विचारपाक सोदता की तुमकां खबर तरी आसा हांगा कितें आसा तें, ह्यो बे कितलो इको फ्रजायल आसा तो, हांगा कितलो एंडेंजर्ड स्पिसीज आसा त्यो कांयच खबर ना तुमकां. तुम्ही फक्त डिलिंग करता, सेंटराक रावन डिलिंग करता, स्टेटीन रावन डिलिंग करता. हे डिलिंग धंदे जे आसा हे तुमचे बंद करपाची गरज आसा. कित्याक कालचो जो स्टेटमेंट आयज सगळे आमचे वाठारांतले लोक जे आसा ते आयज परत परत विचारीत आसा, सांगीत आसा की सीएमाक मात्तूय गोंयकारांचे पडलेले ना, सीएमाक मात्तूय नुस्तेकारांचे पडलेले ना, सीएमाक मात्तूय जे बेकार जे तरणाटे आसा तेंचे पडलेले ना. हांव एकूच सांगपाक सोदता की सीएमान असले विधान करचे पयलीं 10 फावटी चिंतपाची गरज आसा. हांवें विधानसभेनूय जितले प्रश्न आसा ते मांडलेले आसा. पण परत एकदां सांगपाक सोदता, समज अशें जालें आनी तुमी हें हाडपाक सोदता आनी फोर्सफुली हाडपाक सोदता, एक तीव्र आंदोलन हो गोंयभरान घडटलो, नावशीत न्हू गोंयभरान. आमचे प्रत्येक गांवांतले नुस्तेकार भाव जे आसा तांकां एकटे हाडपाचो आनी तांकां एकटे हाडून, कित्याक आयज म्हाका फाल्यां तुका हो प्रकार तुमी आसा हो प्रत्येकदां करीत आसा. गोंय हें सोंपोवपाक उठलेलें आसा, गोंयकारांचे धंदे कामां सगळीं काबार करपाक उठलेले आसा आनी भायल्यांची लॉबी करून घेवपाचे उठलेले आसा.
आयज कामां कसली दितली हेजो कांय तुमचे कडेन डेटा ना, डेटाबेस ना, कितें मेळटलें काय ना, धंदो कितें आसतलो काय ना, पण फक्त तुम्ही आपणाच्या स्वार्था खातीर गोंय सोंपोवपाक सोदता, हो नावशीचो बेज जो आसा, जुवारी बेज जो आसा, हो तुम्ही सोंपोवपाक सोदता. आनी ही तुमकां वॉर्निंग धरा की समज अशें जालें, नावशीच न्हू आख्खे गोंय पेट्टले आनी मागीर तुम्ही उलोवपाक तुमकां कांय तोंड आसपाचें ना. तुमचो मिनिस्टर सांगता की हे सबज्युडिस मॅटर आसा, आमी डिस्कशन करपाचें ना. पेटिशन आमीच घातलां. जेन्ना सरकार आयकना तेका लागून आमी पेटिशन घातलां, हायकोर्टान आसा मॅटर. आनी जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा हे उलोवपाक मेळना, तें करूंक मेळना म्हणून तूं एक स्टेटमेंट करता की हे गरज आसा म्हणून. सीएम गोंयचो मुखेली आयज स्टेटमेंट करता की मरिना प्रोजेक्टाची गरज आसा म्हणून. हितून कोण येता की खंय ना खंय सुटकेस टू सुटकेस ही बिलिंग खंय ना खंय करूंक सोदता आनी असलो प्रोजेक्ट जो घातक प्रोजेक्ट आसा गोंया खातीर, गोंयकारां खातीर आनी आमची जी इकॉनॉमी आसा तेका काबार करपाक लागला. म्हणल्यार आमची इकॉनॉमी म्हणल्यार जी इकॉनॉमी आमी पयलींच्यान जाणटेल्यांनी बिल्ड करून दवरली, आमची जी फिशरमॅन इकॉनॉमी आसा, फिशर फोक्स इकॉनॉमी आसा, ही जाणटेल्यांनी बिल्ड करून दवरली. हेका घातक असले प्रोजेक्ट तुम्ही हाडपाक सोदता. आयज मोर दॅन 5,000 जे नुस्तेकार आसा तेंची फॅमिली आसा ही काबार जातली, रस्त्यार येतली, तेंकां धंदो ना. तुम्ही आयज तेंकां कामां दिवपाक शकना. आयज कितलेशे बेरोजगारी इतली वाडलेली आसा ही प्रत्येक जाणाक खबर आसा. आनी तितूनच तुम्ही आयज खंय ना खंय असले घातक प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. हांव परत एकदां सांगता तुमकां ही वॉर्निंग. तुम्ही हाडपाक सोदलो आनी तुम्ही फुडाकार घेतलो जाल्यार गोंय पेट्टले, नावशी पेट्टले, आमी सगळे फाटीं फुडें पळोवपाचे ना. आयज तुम्ही जी ट्रायबल विलेज आसा ती सोंपोवपाची हो प्रयत्न जो तुमचो आसा हो आमी फुडें वचपाक दिवपाचो ना. हांव सदांच आमच्या नुस्तेकार भावां वांगडा आसतलो, तशेंच आमच्या नावशीकारा भावां वांगडा आसतलो आनी तेंच्या वांगडा चलोन हो जो प्रोजेक्ट आसा हो आमी कसोच हाडपाक दिवपाचो ना. थँक्यू.